आमी सगळीं आमकां केन्ना सकाळीं उठले म्हणटकीर आमकां केन्ना एक कॉफीचो ओ चायेचो घोंट जायच आनी ते पिल्या उपरांत आमकां कांय धादोशी जाता. आमी आमचें जिवीत बरें दिसता, जिवितांत बरें दिसता. आनी थोडी साकर वो गोड देखून घातल्यार आनीकूय ती गोड जाता आनी आमकां पिवंक बरें दिसता. पूण मोगाच्या भावान भयणो, साकर आनी गोड घाल्यारीच ही गोडसाण येना. ती आमी फिरोवंक जाय. We have to stir it, न्हू? तेन्नाच आमकां ती गोडसाण येता. नाजाल्यार आमी आडशी जावन तशीच केन्ना ती पिनात, न्हू? नाजाल्यार ती आमी मातशी फिरोवंकूय जाय. जायते फावटी, मोगाच्या भावान भयणो, आमचें जिवीतूय अशेंच. आमी आमच्या जिवितांत खुशालकाय वो संतोश पळयता, अनुभवूंक सोदता आनी जो खुशालकाय आनी अनुभव आमचे सरभोंवतणी आसा तो आमी सरभोंवतणीच आसा तो, पूण आमी केन्ना केन्ना पळयना, लागीं पळयना. पूण जाता ते भाशेन जायते फावटी आमी पयस पयस पळोवंक वतात. आनी आयज, मोगाच्या भावान, हेच भाशेन न्हू, जेजू आमकां हेच खुशालकायेन आनी हेच संतोशान, खोल संतोशान भितर सरूंक आमकां आपोवन येता. आनी कशे भाशेन, मोगाच्या भावान भयणो, तो आमकां खरी खुशालकाय मेळटली जाल्यार आमकां हें मोग, देवाचो मोग, मोगान रिगूंक रावंक आपयता. जसो तो बापाच्या मोगान रिगून आसलो, तसोच तोय आमकां रिगूंक रावंक आपयता. आनी तातूंतल्यानच, मोगाच्या भावान भयणो, आमकांय ती खुशालकाय, आमकांय तो संतोश अनुभवूंक आमी पावतले. आनी हेंच तो आमकां सांगता.